मॅडम, जो इन्सिडंट कलकत्ता घडलो आणि आमच्या गोयची जी हॉस्पिटलां आसा थंयसर सेक्युरिटी खंय तरी कमी आसा, कॅमेरा सुद्दां थंयसर सारके लागलेले ना अशें दिसता. तर हेजेर तुमी कितें म्हणटा? पळय, खरें म्हणून जाल्यार जो इन्सिडंट कलकत्ता घडला एक निशेध करपा सारको ही इन्सिडंट. आमच्याय गोंयान हॉस्पिटल आसा, कारखाने आसा, रस्त्यार आमी भोंवतात रातचे वेळार. कोणाकूय हो इन्सिडंट पळय आसा सामको काळजाक भालो भरपा सारको आसा. आज खरें म्हणून जाल्यार न्ही प्रत्येका कडेन आतां आमचे बांबोळे हॉस्पिटल जावं आमचे खंय खंय कंपनी आसा, ह्या सरकारान एक कोटीचे कॅमेरा बसयल्लो आहा. पण तो कॅमेरा चलता काय चलना हेजेर सरकाराचें कांय व्यसन ना. हे कॅमेरा बसयल्या उपरांत हे एका कडेन दुसरे कडेन खंय तरी न्हू तेंचो पळयत रावपाक लागून आसपाक जाय. हे सरकार ते लक्ष दवरिना आनी हेकाच लागून न्ही अशें जाता. पळय, रातचें काम करचें बायलांनी अशें म्हणून फाटल्या दिसांनी वयर सकयल डिस्कशन जाल्लें. रातचें काम करता हांव जाल्यार म्हणटा, रातचें बायलांक काम करपाक जर दितात, दादल्या वांगडा बरोबर आसा म्हणटा जाल्यार त्या बायलेची सेक्युरिटी कितें? बायलेन जेन्ना रातचें काम करपाक जाय जाल्यार बायलेची ज्या लोकांक दिसता की बायलेन खरेंच काम करपाक जाय अशें म्हणून जाल्यार तेची सेक्युरिटी दवरपाक गरजेचें आसा. थोड्यांक जळण आसा की बायलेक सगळो मान जर दिता जायत तिणी रातचें आमच्या वांगडा दादल्या वांगडा कामूय करचें म्हणून. पूण त्या बायलेक सेक्युरिटी कोण दिता? कोण दिना. आज हॉस्पिटलान एक डॉक्टराचेर हो अत्याचार घडला. आमचे डॉक्टराचे रातचे दीस रात ते लोक हॉस्पिटलांनी कामां आसा, हांगा धांव त्या धांव, त्या पेशंटा कडेन वयता, ह्या पेशंट वयता. प्रत्येकाकडे कडसून फाटल्यानसून कोण येता तें कळपाक जाय, फुडसून कोण येता तें कळपाक जाय. असो तुमचो सर्कल वायज तुमचे कॅमेरा आसपाक जाय आनी ते कॅमेरान तुमकां दिश्टी पडोंक जाय की येस हे सगळें घडटा म्हणून. हांगा पुलीस रातची बायलां आसा, तेंच्यांनी ड्युटी करूंकूच जाय. पुलिसांक तर चुकत ना ते, डॉक्टराकूय चुकत ना ते. मागीर ह्या लोकांक कंपनीन तरी एक वेळ चल बायलांक कुशी काडटा, पण वॉट अबाउट पुलीस आनी वॉट अबाउट डॉक्टर्स, नर्स, ह्या लोकांची जी आसा तांकां सेक्युरिटी दिवपाक जाय जाल्यार कॅमेरा बरे आसपाक जाय. ते 1 कोटीची म्हणून झेत मारता पळय ते नासतना खरेंच त्यो गजाली बरेबर पिकअप करपा सारके उतरां कितें उलयलो तो, कितें म्हटलें तें, हें सगळें येवपाक जाय. अशे कॅमेरा दवरपाक जाय आनी तरूच असले इन्सिडंट न्ही घडपाक लागून मातशें हें जाता. सेक्युरिटी रावता ते सुद्दां पळय. आतां तुमी कलकत्ता कितें पळयलें, जो काम सेक्युरिटी म्हणून आसलेलो तेणेच वचून हें केलें. म्हणजे कामांक सुद्दां आसा त्या लोकांचेर सुद्दां देखरेख दवरपाची गरज आसा. म्हणून खंय तरी दुसरे कडेन कॅमेराची त्यो पळोवपाक लागून दवरतात पळय ते वेवस्थीत एका जाग्यार दवरपाक जाय, जे कोणाकूच खबर आसूंक जायना. कित्याक हांगा आसा जाल्यार ते ना दुरुस्त करून दवरूंक शकता, पण ते थंय पयस जर आसत कोण करतलो, कशें करतलो अशें जाता. म्हणून अश्यो गजाली ज्यो आसता सेक्युरिटी म्हणटा पळय न्ही त्यो अशा रितीनी काळजी घेवप चड गरजेचें. आतां तेणें ॲप काडला, CM ॲप. कितें तो ॲप? कितें करूंक ॲप? हेच्या पयलीं तुमी कितले ॲप काडले, कितें फायदो जालो? खड्डे बुजोवपाक तुमी ॲप काडटा, कितें फायदो तुमचो? कितें जाता तेजेर? कांय जायना. लोकांक तेजो फायदोच जायना, तुमचे फक्त फकाणां जाता आनी लोक बाबडे सफर जावपाचेच जाता. म्हणून तुमचो आतां ॲप काडलो, तुमी व्हडले झेत मारले, सगळें केलें. आतां CM ॲप म्हणून आतां CM ॲप म्हणल्यार रातचे CMाक कोण उलो मारतलो आनी कोणें मारलो सुद्दां जाल्यार तो रिंग जायत रावतलो, कोण उखलचो ना. असले धंदे चलता. ह्या कामांक खरें म्हणून जाल्यार न्ही स्ट्रीक आसप चड गरजेचें. आनी आमचे चीफ मिनिस्टर कशे आहा, तांकां काम करपाची उमेद आसा, बट ताका फॉलोवर पळय आसा ते बरोबर जायना. तुमचे स्टाफ पळय हें करता तेंचे कामा कडेन लक्षच ना. कित्याक तांकां दिसता आमी CMाचे सपोर्टर, आमी CMाचे, ते झेत मारूंक उरता. तेंचेर खरें म्हटल्यार बरी मारपाक जाय. नांव आमच्या चीफ मिनिस्टराचेर म्हजें रिक्वेस्ट आहा तांकां की बाबा पुलीस डिपार्टमेंटान सुद्दां रातचें काम करतात, आमच्या हॉस्पिटलान सुद्दां रातचें काम करता. ह्या बायलांची जबाबदारी घेवप चड गरजेचें आसा.